आसमी खुर्साक वेंग मरिया सोम्या बरी काकुलदार जाव्या म्हणल्या देयेचेर आयची कुर्सावाट समकतले हांव. सोमी जावन आसा काकुळटीचो सागोर. आपले परजेतय उदंड मपान ताणें काकुळट वतली आनी हाका पवित्र पुस्तक साक्स. जेजूचीं उतरां कामां आनी सगळें जिवीत देवाची काकुळट वर्णिता. तर जो कोण सोम्याचो पाटलाव करूंक खुशी व्हरता ताणें सोम्या बरी काकुळदार जावचें गरजेचें जावन आसा. जशें सर्गीचो बाप काकुळदार गी तशें तुमी काकुळदार जाया म्हणलें उतार मोतीन दवरून जेजू बरी काकुळटुवांची हातेरां जावच्याक ह्या कुर्सावटाच्या भक्तीपणा वेळार सोम्याचो आदार मागया. तुझे तावन पैस पावला पत्का आदान थकला गुण्या पोसून गुण विशेव माका लाभ एका कुळतीचा विस्तार सागोरा काकुळ दाखय माका बळवून पागोरा उगळा महिमा तुझा. पयलेंच तेसांव जेजूक मरणाचें फर्मण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता सगळो संसार. ಲುಕಾಸೋ ಅಂಜೇಲ್ ಅಧ್ಯಾಯ ಆರು ವಾಕ್ಯ ಮೂವತ್ತ ಏಳು. ಹೆರಾಂಚಿ ಜಡ್ತಿ ಕರಿನಕಾತ್ ಅನಿ ತುಮ್ಚಿ ಜಡ್ತಿ ಜಾವಂಚಿ ನಾ. ಹೆರಾಂಚೇರ ಅಪರಾಧಿ ಮೂಣ ಫೈಸಲ್ ದಿನಕಾತ್ ಅನಿ ತುಮ್ಚೇರ ಅಪರಾಧಿ ಮೂಣ ಫೈಸಲ್ ಜಾವಂಚೆ ನಾ. ಹೆರಾಂಗ್ ಬೊಕ್ಷಿಯ ಅನಿ ತುಮ್ಕಾಯ ಬೊಕ್ಸಣೆ ಮೇಳ್ತಲೆ. जेजू निरापराधी. ताणें कसलीच सूख आदारिनांतल्यारी पिलातान लोकांचें आयकून ताचेर अपराधी म्हूण मरणाचें फर्माण वाचलें. गुन्यांव करिनांतलेल्या जेजूक गुन्यांवकार केलो. मोग आनी काकुळट दाखयल्ल्या जेजूचेर दारूण काळीज दाखयलें. सोम्या, आमी आमच्या जिवितांत साबार पावटी पिलाता भाशेन हेरांक गुन्यांवकार केला. आमच्या भावा भयणीक सारखे समजनासतना तांकां गरजे भायर सुखीदार केल्यांत. सोम्या, आमी हेरांतय मोग आनी काकुळट दाखोवंक तुजी कृपा आमकां दी. सोम्या काकुळटां शिखर. सोम्या काकुळटां शिखर. सदैव मय मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळसान कुसार मेल्या जेजूचेर. दुसरें तेसांव जेजूच्या खांदार खुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या संसार. मातेवसो वंजेल अध्याय हदिनेंटु वाक्य इपत्ता एंटु थावन मोवत्तु. तवळ तो सांगाती साखर हाच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून पराती लागलो. पूण हो साकर आयकना जालो. मात्र न्हय, ताणें रीण फारीक करीसर ताका बंदींत दवरलो. जेजू मनशाचें कश्ट उणें करूंक खंत बेजाराय खाण उडोवंक ह्या संवसारी आयलो. पूण मनीस हे लेखिना जालो आनी ताच्या खांदार कुरीस दिवंक पावलो. सोम्या जेजू, जायते पावटी आमी तुजें बरेंपण विसरल्यांव.
पेल्याच्या खांदार कुरीस दिवचे मुखांत्र तुझे तई धारूण जाल्या हांव. तुझे बरी आमी तुझी काकूळ तूं हेरांक भोगूंक दिशें कर. सोमिया काकूळ आमची कर. सोमिया काकूळ आमची कर. सदैव उपकार. तिसरें सांव जेजू कुर्सा पोंदाक पुरता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे सोमिया जेजू क्रिस्ता. जुआव सो वांजेल अध्याय 8 वाक्य 4-7 जमया मदे तिका उबी करन ते म्हणा लागले. मेस्त्री ही स्त्री प्रद्वाराची करणी आदरतनास संपडली. तसले स्त्रियेक पात्रावन जिवेशी मारीजे म्हूण मोयजेनस नियमशास्त्रांत फरमायला. पूण हे विशीं तूं कितें म्हणटाय? जेजू तांकां म्हणालो, तुमचे मदलो फातक नातलोलो तिका पयले फातर मारू. 12 दी खुरीस जेजूच्या खांदार ताणी दिलो. हो खुरीस वावून जेजू कश्टाचे वाटेंतल्यान चलताना नित्रण जावन पोंदा पडता. पातक मनशाक गातकी जावंक लायता. असल्या मनशांनी दुसऱ्यांक फटोवन तांच्या बरेपणाचो फायदो उठोवन तांकां अस्कत कांयक ताणी पडाशें करता. सोमिया आमी पातकांत पडनाशें तशेंच हेरांक पाताक करूंक कारण जायनाशें तुजी कृपा दी. सोमिया काकूळ आमची कर. सोमिया काकूळ आमची कर. सदैव म्हाजे मागता उपकार कसाय म्हज्या काळसान कुरसार मेल्ल्या जेजूचेर. सोस्तेंस तेसांव जेजू आपले दुखेस्त आवेक पळयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भगवन कुरसा वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. लुका सो वांजेल अध्याय 18 वाक्य 20. उपदेश खंयचे ते तूं जाणाय? प्रद्वार करिनाका, जिवेशी मारिनाका, सोरिनाका, फुटसाक सांगिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. आपलो पूत कुर्साचे वाटेर आसताना मोरी आपल्या पुताक पळयता आनी दुकान भरता. जेजू तुजो एकलोसू आनी भोव मोगाळ पूत. आपले आवयची हाजरी जेजूक आपल्या कश्टांच्या वेळा नव्या बळान आनी धैर्यान भरता. सोमिया आमची आवय बापूय तुवें आमकां दिल्लें देणें जावन आसा. तांकां मानान आनी गौरवान लेखूंक तुवें आमकां आदेश दिलाय. पूण साबार पावटी तांचें बरेंपण, तांचो मोग, तांचो त्याग विसरून तांचे तें आमी धारूण जाल्या. सोमिया काकूळ आमची कर. सोमिया काकूळ आमची कर. मोची करे देवा अगणित काकुळती अपराध मोचे काढसून मोचे पांचवेंस तेसांव सिरेनसो सिमावो जेजूक कुरीस वोवंक कुमोक करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या भगवंत कुरसा वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. लुकासो वांजेल अध्याय 11 वाक्य 5-7. उपरांत
जिजू तंका संगे लागलो, तुमचे मदे एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंत्या, आनी तो मद्यानेर ह्या इश्टा सरशीं वेता आनी म्हणटा, इश्टा म्हाका 3 उंडे उश्णे दी. पयणार आसलेलो म्हजो इश्ट अवचित आमगेर येवन पावला, ताका वाडटो म्हळ्यार म्हजे लेगीत कांयच ना, आनी चिंत्या तो तसो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा, म्हाका दोशी नाका, दाराक खीळ घालन जाल्या, म्हजी भुरगीं म्हजे पासलेंत न्हिदल्यांत, आतां उठोवन तुका कांयच दिवंक म्हजे वरवीं जायना. सिरेनाच्या सिमांक आपलेंच काम आसलें तरी जेजूच्या कुर्साक खांद मारूंक तो पाटें सरलो ना. थकून गेल्ल्या जेजूक आदार दिवन साल्वासांवाच्या मिसावांत तो भागीदार जालो. अशें धाराळ आशिर्वादां आपणाचेर आनी आपल्या भुरग्यां बाळांचेर ताणें मागोवन घेतलीं. आज आमचे लागीं आसची व्हड आस्त म्हळ्यार आमचो वेळ. कोणाय की कोणा खातीरी आयच्या काळार वेळ ना अशें आसता. घरचे वतांक, असहायक जाल्ल्यांक, प्रायवतांक आमचो इल्लो वेळ आनी आदार दिल्यार सिरेनाच्या सिमान सोम्याच्या कुर्साचें वचें आपणाचेर घेतले तसली बरी करणी जातली. सोम्या निस्वार्थपणी घरचे वतांक कुमकेसो हात दिवंक गरज आसली कुरपा आमकां दी. आमेन. सोम्या काकुळतम शिखर, सोम्या काकुळतम शिखर, सदैव मय माता उपकार करसे गाय मुझा काळ सांत कुरसार मिल्या जेसुचेर. सोवेस्ते साव वेरोनिका जेजूक तुवालो दिता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भगवंत कुर्सा वरवीं सोडयला हे सगळो संसार. मतेवसो वांजेल अध्याय 26 वाक्य 67-68. उपरांत ताच्या तोंडार थाणी थिंपी उडयली आनी ताका मुटी मारल्यो, आनी हेरांनी ताच्या तोंडार थापडां मारन म्हळें, ए क्रिस्ता, तुका मारलेलो कोण तो? प्रवाद कर्ण आमकां सांग पळोवया. ताबोर पर्वतार रुपांतर जाताना परजळल्लें जेजूचें मुखामळू आतां घायेलां आनी विद्रूप जालां. त्या विद्रूप मुखामळा फाटल्यान लिपलेलो परजळ परत संवसाराक दाखोवंक वेरोनिका धैरान फुडें सरता. दुसऱ्यांच्या तोंडार हांसो हाडच्या बदलाक तांकां दुखोवन तांचें नांव पाड करन तांणी तोंड दाखयनाशें आमी केलां जावयेत. वेरोनिकाची देख घेवन हेरांच्या जिवितांत संतोश हाडन तांच्या मुखा मळार हांसो उदेश करूंक कुरपा दी सोम्या. सोम्या काकुळतम शिखर, सोम्या काकुळतम शिखर, सदैव मरे माता उपकार कसे गाय मुझे काळ सांग कुरसार मिल्या जेजू छे. सातवें स्तेसांव जेजू दुसरे पोटी कुरसा पोंदा पोडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भगवंत कुरसार मिल्या सगळो संसार. जुवांसो वांजेल अध्याय 14 वाक्य 5-6. थॉमस तवळ म्हणालो, सोम्या तूं खंय वेताय तें आमी नेणाव, तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट सत आनी जिवीत, म्हजे मरिफात गेल्ले शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वसूंक जायना. जेजू कुर्सा वाटेर पडलो, घायेलो पूण उठलो. निराशी करची आनी पुरो म्हणचे तसली चिंतना जेजूक आयली जावयेत, तरी तो आपलो शेवट मतीन दवरन मुखार वेता, कुर्सार मरोन आपलें मिसांव संपूर्ण करता. कुर्सा वाट सोमकोची तितली सुलभ न्हय, ती आमी नेण आसलेल्या वाटेन सोमकोची,
अनिरीक्षित आध्यात्मिक पंथावाना फुडकर्ण परत परत पोडोन आनी उठोन समकोची असल्या वाटेर धैरान निराशी जायनासतना समकोंक सोमिया तुजी कृपा आमकां दी. सोमिया काकुळताम शिखर सोमिया काकुळताम शिखर सदैव मये मागता उपकार कसेला म्हज्या काळसांत कुरसार मेल्ल्या जेसूचेर. आठवें तेसांव जेजू जेरुजलेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भगवन कुरसा वरवीं सोडयला सगळो संसार. लुकासो वांजेल अध्याय एरडु वाक्य 44-46. तो पयणाऱ्याच्या पंगडांत आसतलो म्हूण चिंतून एका दिसाची वाट चलून ती पाटी आयली. उपरांत तांणी आपल्या सैर्या आनी वळखीच्या मदें ताका सोदलो, पूण तांकां तो मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुजलेमाक पाटी गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. शिकोवणदारां मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवाला घालन आसलो. जेजू संवसाराक आयिल्लो बुजवण दिवंक घेवंक न्हय. कोणूच पर्वा करिनासतना कश्ट नासल्या जेजूक पळोवन थोड्यो स्त्रियो हुस्कारतात, ताका बुजोवंक आशयतात. तांचें बरें मोन पळयल्लो जेजू तांकांच बुजयता आनी तांणी नीज जावन कोणा पसत रडय जाय म्हूण शिकयता. मनीस दुखांत आसतना स्वाभावीक जावन बुजवण आशयता. आमचे भोंवतणी अशें बुजवण एकलालेवची जायतीं जाणां आसात. तांचीं घर समजून तांच्या दुखांत सांगात दिवंकू सोमिया आमकां तुजो आदार लाभय. सोमिया काकुळ आमची कर सोमिया काकुळ आमची कर सदैव मरे मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळसान कुरसार मेल्ल्या जेजूचेर. मोसो दुनकार सोमिया कर तू माकर माका अपराध मोचे हावळ कथा पाताक मोचे तेसांव जेजू तिसरे पावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्राणीपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुमच्या भगवन कुर्सा वरवीं सोडयला सगळो संसार. लुकासो वांजेल अध्याय 19:8. पूण जाकेव सकळां हुजीर हुबो रावून म्हणालो, पळय सोमिया, म्हजे आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटा, आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटेन दितां. खुर्सा वाटेर जेजू 3 फावटीं पडिल्लो न्हय, तो जायते फावटी पडलो आसतलो. पवित्र पुस्तकांत 3 संपूर्ण अंको हो. जेजू आपली कुर्सावाट संपूर्ण कर्ण मुखल्या दोग दवणेक तयार जालो म्हणलें सुचयता. पातकां आदारन जायते पावटी आमच्या अथमीक पयणार आमी पडतांव. पातकाचो संदर्भ सुकोवन प्रयत्न सोडिनासतना आमच्या जिणेची कुर्सावाट संपूर्ण तरान सोमकोंक जाय आसली कृपा आमकां दी सोमिया. सोमिया काकुळताम शिखर सोमिया काकुळताम शिखर सदैव मरे मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळसान कुरसार मेल्ल्या जेजूचेर. 10 तेसांव जेजूचे आंग वस्तूर काडतात.
आमी तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता हूँ येसू मिया जेसू क्रिस्ता कित्याक तुवें तुझ्या भगेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. कोरिंथ घरांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 6:19. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणात गे, तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय. देवानस ताका एक देणे कसो तुमकां दिला, तुमी तुमचीच आस्त न्हय. आदावकांनी एवेक आपणें पाता कादरलें तेदना आपणाची लज दिसली, देखून तांणी आपली कूड धांपली. मनशाची कूड पवित्रत्म्याचें मंदीर म्हणलें सत नेणां आसलेल्या मनशांनी जेजूचीं आंगवस्त्रां काडचें धैर्य घेतलें. सगळ्या रसनांक सर्व सोबायेन न्हेसयलेल्या सोम्याक आतां न्हेसण ना जाता. सोम्या जेजू, एकामेकाचे कुडीक मान दिवंक तुवें आमकां शिकयलाय. तुज्या आत्म्याक आमचे थंय धाडून तुवें आमच्यो कुडी पवित्र केल्याय. मनशा कुडीचें घन विसरून पेल्याक आनी तुका आमी अपमान केला. सोम्या, मनशा कुडीक फावो तो मान दिवंक आमकां शिकय. सोम्या काकुळत आमची कर, सोम्या काकुळत आमची कर, सदैव माये मागता उपकार कंसे खाय मुझ्या काळसान कुरसार मेल्या जेजूचे. इकरावें तेसांव जेजूक कुरसार केळायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्राणीपात करता हूँ ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. मतेवसो वंजेल अध्याय 7:4-5. तुज्याच दोळ्यांत एक आडें आसता, तुज्या भावाक तुज्या दोळ्यांतले किसर काडूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें. कपट्या, तुज्या दोळ्यांतलें आडें पयलें काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. त्या काळार व्हड सोरांक आनी पातक्यांक कुरसार खिळावची दस्तूर आसली वय तरी निरापराधी जेजूकी तांणी कुरसार खिळायलो. देवाचे कुशेक काल जाल्ल्या जेजून हे नालिसायेचें मरण मोगान घेतलें. अशें कुरसाक इनाम आसा म्हूण आपल्या जिवनपणा वरवीं दाखयलें. खुरीस जैताचो गुर्त जालो. सोम्या जेजू, तुका कुरसार खिळायलेल्या मनशां बरी आमी एक ना एका रितीन पातकान बुडलेलीं आसा. आमचो स्वार्थ, व्हडपण, वाट साल हांकराक लागून आनी आमचें वायट दापून दवरलेलें आसा आनी हेरांक कुरसार खिळायलेलें आसा. भोगो सामकां. सोम्या काकुळताम शिखर, सोम्या काकुळताम शिखर, सदैव माये मागता उपकार कसय खाय म्हज्या काळसार कुरसार मेल्या जेजूचेर. तुझेर हावे पापारले गुण्याम हावे केलो, गुण्याम कसाम हाव जल्मलो, पात्रात संभवलो. पोगो सोम्या पात्का मोची भोगो. बारावेस्ते साव जेजूक कुरसार प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्राणीपात करता हूँ येसू मिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुवें तुज्या भगेवन कुरसा वरवीं सोडयलाय सगळो संसार. जुआंसो वंजेल
अध्याय नाल्कु वाक्य हत्तु जेजून तिका जाप दिवन म्हळें, देवाचें देणें म्हळ्यार कितें आनी तुजे लागीं पियेवंक विसारता तो कोण, इतलें तूं समजली जाल्यार तुंस ताचे लागीं मागती आसली आनी तो तुका झरीचें उदक दितो आसलो. वायट आतां वेगवेगळे कस सोसलेलो जेजू कुर्सार वळवळ्ळो. शिपायांनी ताका थान बागोवच्याक उदक दिलें ना, बागार शिरको दिलो. पूण जेजून तो नाकारलो आनी ताणें त्या कुर्सार आपलो प्राण सोडलो. सर्ग संवसाराचो धनी भुमी आनी सर्गा मदें कुर्सार उमकळोन आसा. तो मनशा मोगाक थान येला, ताची थान बागोवची कोण आसात? सोमिया, थान येल्लीं बुकेल्लीं मनशां जायतीं आसात आमच्या घरांत आनी आमचे भोंवतीय आसात. पूण तांची थान बूक निवरावंक आमी पाटी सरल्यांव. मोगाक थान येतल्यांक मोग वांटूंक आमी सुकारी मारलेली आसा. भोगो सामकां. सोमिया काकुळतां शिखर, सोमिया काकुळतां शिखर, सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळसान कुरसार मेल्ल्या जेजूचेर. 13 वेस्तेसांव जेजूचे निर्जीव कूड मोरयेच्या उस्क्यार दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे सोमिया जेजू क्रिस्ता. लुकास वांजेल अध्याय 15 वाक्य 20. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापायसरशी पाटी भायर सरलो. पूत घरांत रावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो, ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवन वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी तासो उमो घेतलो. बाळका जेजून मोरयेचे वेंगेंत मोगाची बुजवणेची बरवशेची ऊब भोगलेली. आतां ताच्या मरणा वेळार मोरी ताका आपल्या गोपांत घेता, आपल्या उस्क्यार घेता. आवयक समजल्लें दूख तिका दोस्तलें जावयेत, पूण ती धैरान भरता. मोगाळा जेजू, तूं सदांच तुजे काकुळटीची वेंग आमकां दिवन आसाय. पूण आमी वायट चालीच्या आमच्या जिविताक पाठ करिनासतना भायर उरल्यांव आनी तुजे काकुळटीचे वेंगेंत येवंक पाटी सरल्यांव. आमकां भोगोस. सोमिया काकुळतां शेखर, सोमिया काकुळतां शेखर, सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळसान कुसारल्या जेजूचेर. 14 वेस्तेसांव जेजूक निकेपितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतां हे सोमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें दिशा भगवन सुरसा वरवीं सोडयला हे सगळो संसार. लुकास वांजेल अध्याय 12 वाक्य 20-21. पूण देवान ताका सांगलें, हत पिश्या, आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा. तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणासो जातलो? असली गत म्हणयेत आपणाकस दिर्वी पुंजायतल्यांची, पूण देवा हुजीर क्रेस्त जावन नातलल्याची. येदोळ कोणाकस दवरूंक नातलेल्या फोंडांत जेजूची कूड निकेपिली. ताची राखण करूंक शिपाई नेमले, कित्याक ती कूड कोणी सोरून वर्तीत म्हणलें बें तांकां दोस्तालें. पूण तो 3 दिसा नव्यान जिवन चलो, आमकां सासणाचें जिवीत आसा म्हणल्याची खात्री जालो. मोगाळा जेजू, मरण हरियेकल्याकी आसा, पूण मरणा वरवीं आमचें जिवीत नास जायना, बागर आमकां नवें जिवीत मेळटा म्हूण तुवें शिकयलाय. तरी आमच्या पातकांक लागून पेल्या तें बरो बांद दवरिनासतना आमी मरण वेंगलां आनी जिविताची वाट सांडल्या. आमकां सासनीक जिविताची वाट दाखय.
सोमिया काकुलतम शिखर सोमिया काकुलतम शिखर सदैव मने मक्ता उपकार कसे गाय चकालसान कुसार मिल्या चीजुचे सुकुं गेले परचे सारके वाटे खाडले पातका वाटो संचा तुझे वाटेन सलचा दी तू अदमी गठाय कृपा मजत ससाय एका कुळतीचा विस्तार सागोरा का कुळ दाखवी ये भद्रतेचा बळवून पागोरा उकळा महिमा तुखा मोगाळा जेसू ही कुर्साची वाट तुझ्या संगात आंसलताना हरियेक आस्ते सावंत आम्ही आमच्या जिवीताचेर नियाळ केलो आणि आमचे जिवीत तुका भेटयले कुर्साक वेंग मारून आमी तुझे बरी का कुळटीची मनशां जावंक तशेंच सदांच तुका मेळोंक आनी भोगूंक आमचीं पातकां धुवन काड आमकां नितळ मनाची कर जेसू आमकां सदांच का कुळटीची मनशां कर तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन पाप सायबाच्या इराद्या पासोत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र सांव तुजें नांव समकाय तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संसारान सांव आम सोदेस परतो करास आसमका दी आनी आम चेस केले आम बक्षिता तशी आम चे पतका मुगस आनी आम ताताने पड़ो दी नका पुर्वाईतने आम का लेवा नमान मरिये कृपे बदलले समित जे संगता श्री अमित तो से अनसदे फॉल जो खुशी चेंज जेसु भगवती मरिये दवाचमये अमोपिया का दिव्यनति कर आतने आम चा मना चवड़ार आमेन महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या दशयादि दशयादान सदा सर्वदा आमेन सोडवून दिवच्याक तो बरो
कित्याक सर्वे क्रायलाय स्वर्ग तुझे कित्याक सोम्या केलय सांग माका अशें